Kurchurim push for garbage-free city is gaining momentum with door-to-door waste collection showing success after 13 years of effort by MLA Nilesh Kabral. Now BVG company with GWMC support has begun clearing black spots too. Municipal Chairperson Prasanna Bhinde praised the BVG's work while speaking to In Goa. आता जवळ तांकां बीबीसी काम म्हाका दिसता 2 म्हयने जाले जे काम चालू केलां ताणें डोर टू डोर कलेक्शन आनी तांचें काम इतलें बरें आसा आनीक मेन म्हणल्यार अजून पर्यंत तांची एकूय कंप्लेन ना कित्याक पयलीं जे जो कॉन्ट्रॅक्टर आशिल्लो ताची कंप्लेनी खूब येताल्यो 2-3 दीस बिकॉज लॅक ऑफ लेबर शॉर्टेज आशिल्लें पूण आतां कालच हांव तांकां आपयल्लें काल तांचे कडेन उलयलां ताणें म्हाका सांगलां लेबर आमचे कडेन मोर दॅन 100 लेबर आसा म्हणून आनी ते इतले बरे भशेन काम करता आनी म्हाका दिसता आनी मेन म्हळ्यार तांच्यांनी आनी कॉन्सेप्ट दवरला की तांकां जे लेबर आसतले तो अजून तांणी चालू करूना म्हाका तो सांगतालो तांकां गोंयान एक हें दितले तातूंत चीप आसतलें जो खंयचे खंयचे बिल्डिंगेन वता जावं कोणाले कलेक्ट करूना त्या टायमार खंयच्या टायमार तो मनीस त्या घरा कडेन पावला हें सगळें मॉनिटर तांकां भितर एक तांच्या ऑफिसान एक मॉनिटर तें सिस्टम आसतली आनी तातूंत तें कार्ड जे गळ्यान घालून वतलो ताका एक तूं रोखडो ऑटोमॅटीक कळटलें बाबा तूं त्या घरान वचून आयला काय ना ते बिल्डिंगेन गेला काय ना सो ताणें अशें सिस्टमॅटीक तांची आपली पद्दत दवरल्या सो आज पर्यंत ताची कांय कंप्लेन ना. आमी पळयतात गेली 13 वर्सां आतां 13 वर्सां लागले आसा स्थानीक आमदार जो आसा निलेश काब्राल हेणी स्वच्छ कुडचडे आनी नितळ कुडचडे हो ध्यास घेतलो आनी डोर टू डोर कलेक्शन घेतलें सेम तुमी सीपी म्हण जेन्ना बसले तुमचोय आमी एफर्ट पळयला कशे पद्दतीन तुमी भोंवता सायटीचेर कितें दिसता कशें उरपाक जाय आमचे कुडचडे. मेन म्हणल्यार जी गार्बेज डोर टू डोर कलेक्शन गार्बेज आमचो ऑनरेबल MLA सर निलेश काब्राल हो पयलीं ताणें हो कॉन्सेप्ट पयलीं हाडिल्लो आनी ताणें स्वता आपले मेहनत आपले एफर्ट्स घालून ताणें तो चालू केलो कुडचड्यार एक कुडचडे गोंय आमचें नितळ उरचें म्हणून सो कलांतरान मागीर तो कॉन्ट्रॅक्टर दुसरो आयलो आमदाराक कित्याक सगळे आमदार मॉनिटर करूंक शकना म्हणून आमदारान एक कॉन्ट्रॅक्टर अपॉयंट केल्लो सो तो तें काम करतालो पूण मागीर पयलीं बरें चलतालें मागीर खंय तरी ताकाय लेबर शॉर्टेज जावपाक लागलें सो मागीर तें काम खंय तरी हें केलें मागीर आमदारान एक बरी कॉन्सेप्ट हाडलो एक कंपनी हें केली टेंडर काडलें एक 2-3 कंपनी आयल्यो तातूंत भितर BVG कंपनीक टेंडर काडून तांकां तो टेंडर BVGक मेळ्ळो सो आतां ती BVG कंपनी बरी काम करता आनी सेकंडली तुमी पळयलां आसा जे ब्लॅक स्पॉट जे खूब कडेन आशिल्ले ते खूब कमी जाल्या आनी आतां 2 आमी स्टेशनां करता एक असोळड्या आनी एक कुडचड्यार ती स्टेशन मागीर कशी आसतली ती फूल पॅक आसतली आनी तातूंत भितर 2 डस्टबीन आसतली 2 मनीस आसतले ड्राय आनी वेट आनी जे कोण कामाक जे वता सकाळ फुडें जावं तांकां मेळना बिल्डिंगेन जावं गोवाला कामां वता पयलीं कितें जातालें ते वता तेन्ना हाडटाले रस्त्यार कुशी जावं आनी खंय उडयताले ब्लॅक स्पॉट अशें खूब जाताले आतां आमी तो एक कॉन्सेप्ट BVG कंपनीन हाडला सेकंडली मेन म्हणल्यार ते 2 हें आसतले टेक अवे पॉयंट म्हणटा तशें लोक हाडून जे कामाक कोण वता आनी ते हाडून ते डस्टबिनान उडोवपाचें ते मागीर थंयच्यान वेरी सिमली ते थंय कलेक्ट करतले आनी ते व्हरतले.